प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात माये मोगाचो येवकार हांव जवाहर. सर्वेक मुखेल खबरो. चिंचणी बायपासा खातीर चल्ला सॉयल टेस्टिंग. लोकां खातीर बायपास जाला बॉयलिंग. लोक म्हणटा सरकाराची फकत आश्वासना. लोकांक किकोत करता आसलीच जाल्यार उबें करतली आंदोलन. बायलांची शिटकावणी. 100 बदला तुयेच्या हॉस्पिटलात फकत 50 खाटी. नॅशनल मेडिकल काउन्सिलाच्या सर्वेत हॉस्पिटलाचे जावं येता डिग्रेडेशन. पेडणेकारांनी उक्तायलो भय. तुये हॉस्पिटल कृती समितीचे आंदोलन चालूच. तोंडावयली बातां भीक मागून खाता. तुला घेवन जुवे रेवोडकारांनी उक्तायली तिडक. म्हणटात तुमकां जमना जाल्यार आमी दाखयतात करून. सरपंच आमदाराक आव्हान. आणि आता खबरो विस्तारान. चिंचणी गावाक बगल दिवपी 2 किलोमिटरांचो बायपास स्ट्रेच जाता काय ना, लोकांच्या मनाप्रमाणे जाता काय ना, गोंय सरकार हो प्रश्न सिरियसली घेता काय ना, ह्या सगळ्याच बाबतीत चिंचणी दिवसाचे लोक काळखात आसात. खुद्द थळाव्या आमदाराकय खबर ना सरकार कितें करपाक सोदता तें. सॉयल टेस्टिंग सुरू केल्ल्यान आयज परत लोक बॉयल जावन रस्त्यार येयलो. चिंचणी सावन सरकार हायवे व्हरपाक सोदता. आदी लोकांक घरा वचत म्हण भंय आसलो. उपरांत सरकारान सांगलें कोणाचीच घरां वचची नात. लोकांनी सांगलें नॅशनल हायवेक बायपास करपी आनी चिंचणीच्यान पास जावपी बायपास करचो. तोय फकत 2 किलोमिटरांचो. 8 वा 11 न्हू. सरकार लोकांक उतरां दीत येयला, पूण नेमको कसलो पर्याय स्विकारला तें सांगपाक तयार ना. देखून लोक भियेल्यात. मिडिया म्हऱ्यांत चिंचणीकारांनी परत एक फावट भंय उक्तायलो. म्हाजें घर सारकिली येवजण सरकार चलयता खरें, पूण हांगा आमची घरां वचपाचो वेळ आयला. तरी सरकार लोकांचें आयकपाक तयार ना अशी उतरांय लोकांनी काडली. सगळ्यांनी फोग काडलो तो PWDन घालून दवरलेल्या गोंधळाचेर. आयकात. इश्यू आमगे 2007 आसून कॉमेस जाल्लो. तेजे उपरांत गव्हर्मेंटान 2010 आमकां आश्वासन दिलें आनी बायपास करपाचें प्लॅनिंग बी सगळें चालू जालें आनी सर्वे जाली आनी मॅपिंग जावन ऑलमोस्ट NHAन तें एप्रूव केलें. सो सडनली इन 2017 गव्हर्मेंटान हो प्रोजेक्ट ड्रॉप केला आनी एक्झिस्टींग रोड आहा तिने कोच म्हण तें डिसिजन घेतलें विदावट इन्फॉर्मिंग द लोकल ऑथॉरिटीज वो MLA खबर ना कोणा खबर नासतना तें डिसिजन घेतलें. हेजे उपरांत आमी पोतून सगळे मेळपा लागले. ऑनरेबल एक्स चीफ मिनिस्टर वा मनोहर पर्रीकारान हो इश्यू पोतून हातीन घेवन पोतून सर्वे कॉमेस जाली. आनी तेजे उपरांत आमकां दिसलें हो बायपास जातलो म्हण, पूण पोतून ते हिंगा येवपा लागले. पोतून नोटिफिकेशन काडलें मी 2023 आनी एडिशनल लँड एक्विजिशन करपाचें. पूण आश्वासन ते आमकां दित आसाय. अंत पर आमगे MLA आहात तो अंत पर फॉलोअप करता. आनी पळय रिसंटली पासून 1-2 म्हयने पयले तें आमकां सांगिल्लें, मिनिस्ट्रीन सांगिल्लें दॅट देर आर ऑप्शन्स आनी आमी तें कोतलें म्हणून बायपास करपा खातीर. आमकां तेंका मागीर कितें आमकां 11 मिटर्स बायपास नाका, 11 किलोमिटर्स नाका ना म्हणून आमकां 8 किलोमिटर्स आमकां फकत 2 किलोमिटर्स जाय. 2 किलोमिटर्स bypassing the existing national highway and passing through Shishini only and joining the existing highway. So हे ते प्लॅनिंग कोण दिलें. CMA बरी मिटींग जाली. CMAन आमकां सांगिल्लें कोमदादीगे NOC हाडे. कोमदादीनूय बी आमकां NOC दिली. सो आतां पोतून ते हिंगाच करपा सोदताय. सो जेन्ना इट्स अ लॉंग टर्म प्लॅनिंग आसता, प्रोजेक्ट इज ऑफ नॅशनल इंट्रस्ट. सो आमगे ऑब्जेक्शन काय ना हायवे. आमी म्हणटा कितें फक्त वेवस्थीत हिंगा 30 मिटर आमी तो स्पीच करपा सोदता. तुमी आमी आतां जाणे ट्रॅफिक कितलें चलता आनी कितले बगले ते घरां ते फ्लायओव्हर येतले ते फाल कितें मिशॅप जालें ते मोटर सोमती लोकांय घरां भितर पडली आनी असले केसीस जालो आसाय. सो हें जालो बरें जायो. गव्हर्मेंटान आतां चिंतून प्लॅन करता तो बरो प्लॅन करून तो बायपास केल्यार तांकां चड एडवांटेज आहा. सो आमी कितें म्हणटा स्टिल्टाचेर कर म्हूण. सो ते हेच म्हणटा मदें तेंगे तितून भितर PWD ऑफिशियल्सूय आहा हें करपाक. हें जावपा PWD ऑफिस तेंक लॅक ऑफ प्रॉपर प्लॅनिंग. आमच्या आनी गव्हर्मेंटाकूय ब्लेम करपाक कितें फायनली टेक्निकल आहा ते इंजिनियर आहाय ते रॉंग इन्फॉर्मेशन दिताय आनी गव्हर्मेंट आहाय तोय बी चोयना ते कितें करताय ते. हेजेर कोण जबाबदार. लोक आमणाय रस्त्यार येयत आहा आनी हेजे मुखार आयल्यार कितें रस्त्यार येवपा पडटा. म्हजें नांव मनीषा पयान. म्हजें घर हांगाच जंक्शनाचेरूच आमचें घर आसा. हो इश्यू 2003 साकून आमचो आतां जवळ जवळ चालू आसा. ताच्या उपरांत आमी सगळे जितली गव्हर्मेंट चेंज जाली सगळ्यां कडेन आमी वचून जालें सगळ्यांक. प्रत्येकान आमकां आश्वासन दिलें की हें जातलें पूण अजून पर्यंत कोणूच फुडें येवना की डिक्लेअर करपाक की जालां म्हणून.
आता लास्ट आम्ही मेळ्ळ्या डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणी आमकां लास्ट इयर सांगिल्लें की तुमी कमलदादीची NOC घेवन येयात आपूण ते करता म्हणून. पूण आमी NOC व्हरून दिली आमच्या पंचायतीन सगळे केले आनी जो आमी फाटल्यानचो आमी बायपास जो घेतिल्लो आसा तो आमच्या चिंचिनी पंचायतीनूच पडटा, दुसऱ्या विलेजीन खंयच्याच जायना. तरी पूण तांकां आतां कितें प्रॉब्लेम आसा ते आमकां कळना आनी आमचे कडेन कोण हाचे बद्दल सारकें उलयना बाबा कितें प्रॉब्लेम आसा ते. आतां आनी पंचायतीच्या मेंबरान सांगल्या प्रमाणे ते मिस्टर गडकरी साहेबांकी वचून मेळ्ळे, तांणी सांगलें की आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. तांकां जर कांय प्रॉब्लेम ना सेंट्रलाक जाल्यार हांगा स्टेटीचे हांकां कितें प्रॉब्लेम आसा. आनी तेय बी जे आमी ओरिजिनल जे गोवन लोक आसात तांचे हें करून कितें तांकां मेळटलें तें म्हाका खबर ना. कित्या खातीर तर ही जी घरां आसात ही आमची पयलीं हे रेसिडेंट सगळे मोर दॅन 100 years रेसिडेंट आसात. आणि आता ते तांचे कितें म्हणणें की तुमची घरां वचना, पण घराचे जे एक स्टेप तूं सकयल देंवतकच जो रस्तो येतलो ताच्यान आनी मनशान रावपा जाता थंय. मागीर भुरग्यांक मागीर कितें आसा ते येवपाक वचपाक वाटेर गाडी पार्क करपाक जागो ना, कांयच ना. आनी हे तुमी कोणाक करतात, कोणा खातीर करतात? गोंयच्या लोकां खातीर न्ही. गोंयच्या लोकां खातीर तुमी म्हजें घर योजना बी केली आनी आतां हे जे आमचें घर आसा इतलीं वर्सां आमी जे सांबाळपाक करतात तांचें कितें? As an affected, not as a punch member, but affected member. आता आमी खितू पुसातेन सगळ्यांक सांगलें आमी खितू ते डिपार्टमेंटान सगळ्यां बरें गेले एश्युरन्सूय दिताय. पूण कोण आतां कितू बोगले चोय हे घरा सोरे कितू बोगले आतां ते सॉयल टेस्टिंग करतात फ्लायओव्हर येन आमगे कितें जातलें. आनी गेल्लो पाटी यू नो आय एम व्हेरी मच ग्रेटफूल टू सी डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक अपॉइंटमेंट नासतोन देखून तेगे ऑफिसांत गेल्यारूय तेन्ना सोदां बरे भाशेन वेलकम कोलें आनी सोदां मुट्टो आपण कोतोलो पूण केदो कोतो तो खबर ना. सो प्लीज हें कोर आनी आमकां हें दी म्हण तुका मागत आसा ते ओन्ली 2 kilometers इट इज स्ट्रेच 2 kilometers प्लीज. आनी ना जाल्यार आमकां मागीर हेच्या मुखार कितें करूंक पडटलें रस्ता रोको वॉट इट इज आय डोंट नो बिकॉज वी आर रियली फिलींग बॅड. वी आर एड्युकेटेड, वी नो, वी रिस्पेक्ट लॉ, वी रिस्पेक्ट ईच एंड एवरी वन. But then if the government is not ready to listen to us. लोक जाय ती वचना जाली लोकल लोक पंचायत बॉडी झगडटा आनी तांकां ऑल्टरनेटीव रूटूय दिल्ले. आनी तेन्ना पयलें आमच्या पयलें तें डिमार्केटूय जाल्लें दुसरे सायडीन ते सायडीन वता पूण मागीर तो प्रोसेस बंद पडलो. आनी आमच्या पयलो हिंगा गोंयच्या गव्हर्मेंटान कोणें जाता हिंगा प्रपोजल दिल्ली धाडलो आनी तो फायनल जाला. तो म्हणजे टेंडर जाला. आतां सॉयल टेस्टिंगूय कॉमर्स जालें. तरी आसतना आमी चीफ मिनिस्टराक बॉडी पंचायत सरपंचाक घेवन 5 मेंबराक घेवन चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळे. चीफ मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें तसो सरपंचान सांगलें ते भाशेन आमकां कॉमदादीची NOC हाड म्हणून ती व्हरोन दिल्ली. तेन्ना आमी एक PWD इंजिनियराकूय सांगलें हायवेचेर आमकां एक मिटींग घ्या म्हण जॉयंट मिटींग घ्या म्हण आमकां दाखय म्हण कितें आहा तें. सगळ्या तेंय जालें ना. आतां आमचो PWD मिनिस्टर न्यू मिनिस्टर जाल्लो ऑनरेबल दिगंबर कामत तेकडे हांवें डिस्कशन केलां. ताका हांवें लेटर दिलो आमकां क्लॅरिटी जाय म्हणून. आनी सगळ्या ऑफिसरां प्लस मिनिस्टर्स प्लस लोकल बॉडी कोण आहाय तांकां सगळ्यांक घेवन एक मिटींग घेवन ते अजून पासून म्हाका डेट मेळ्ळी लास्ट मंथ हांवें दिल्ली ताका. सो आयज आमची असेंब्ली स्टार्ट जाता. आयज परतो म्हाका मेळटलो. आयज हांवें ताका रिक्वेस्ट करता परती आमची मिटींग घे आनी आमकां क्लियर सांग म्हूण कितें जातलें. कित्याक एक डिपार्टमेंट एक मनीस डिफरंट सांगता. जॉयन जावन अजून पासून मिटींग जायना क्लियर गायडन्स मेळना आमकां कितें जातली काय जावपा ना तेंय आमकां कळपाक जाय. सो आयज कितें टेस्टिंग सॉयल टेस्टिंग मुखार पावला हिंगा बोगले पावला. सो आतां लोकांचे आतां आनी भिरांत येयला कितें जातलें काय जावपा ना. सो आमकां गव्हर्मेंटाचें स्टँड क्लियर पडपाक जाय. नाजाल्यार फुडलें स्टेप आहा तें आमचे लोक पंचायत बॉडी आनी हिंगा लोकल आहाय ते डिसायड करतले कितें करपाचें. तुजी फूल सपोर्ट आसतलो. हांवें पयलींसान MLA जावं पुसान हिंगा कंटिन्यू मिटींग केल्या लोकां बरो हांव सदां सपोर्ट केला. कितें ऑल्टरनेटीव आहा ना न्हू आहा प्लस आमी NOC दिल्ली आहा ताका समजाची ती कन्सिडर करची म्हणून व्हडलो कॉस्ट डिफरन्सूय कांय जायना. सगळी प्रॉब्लम सॉल्व जाता. रुरल हॉस्पिटल 100 खाटींचे आसपाक जाय. तुवें हॉस्पिटल 50 खाटी घालून सुरू करपाक सोदतात. 2027 नॅशनल मेडिकल कावन्सील त्याचो सर्वे करपाची आसा. ह्या सर्वेत ह्या हॉस्पिटलाचे डिग्रेडेशन जातले असो भंय पेडणेकारांक जाला. कांय जाणांक हें हॉस्पिटल म्युझियम जावन उरतलें असोय भंय दिसता. देखून थळाव्या आमदारान उतर दिवं न्हय. तुवें हॉस्पिटल कृती समितीन आपलें आंदोलन चालूच दवरलां. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान हालींच सांगलें तुवें हॉस्पिटलाची वास्तू पूर्ण जाल्या. पूण फाटल्या 2 दिसां सावन आंदोलनाक बसलेले पेडणेचे आंदोलक सांगतात इमारत पूर्ण जालीच ना.
वास्तू उबारूनय ती जिवीत ना मेल्ले स्थितीत आसा. लोकप्रतिनिधी फटीची आश्वासनां दिवन निबर जाल्यात. हॉस्पिटला बदला थंय म्युझियम दिसूं येता असो भंय कांय आंदोलकांनी उक्तायलो. म्हाका खबर ना, खरें सांगता. पण पेडणेकरांचा दुर्दैव की गेले 5 वर्षां वास्तू उबारून सुद्धा ती वास्तू जिवीत ना, मेल्ल्या स्थितीन आसा. अर्धवट वास्तू आसा कारण पायप गॅस सप्लाय ना, सक्शन ना, तसे बरेचशे गजाली जे जाय ते त्या वास्तून ना. आज आम्ही जे हयसर बसलो त्याच्या जस्ट ऑपोजिट एक फलक आसा. त्या फलकाचेर म्हाजें नांव आसा, दिपूचें नांव आसा. त्याच दिसा 2 फलक लायल्ले, हो रस्त्याचो आनी ह्या हॉस्पिटलाचो. हॉस्पिटल ह्या कित्याक जाय आसला कारण 150 जे कॅन्डिडेट्स आसले GMCचे ते 200चेर केल्ले आणि त्या करता नॅशनल मेडिकल कावन्सिलान सक्ती केल्ली की 100 खाटाचा रुरल मेडिकल सेंटर आसपाक जाय. ता जर ना जाल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजीन जे आयज 200 कॅन्डिडेट्स MBBSाक एंट्री करतात ते अयोग्य ठरतात आणि ते 150चेरच पडटले. आणि हे जे 50 आलायदे जे स्टुडंट्स आसात MBBSच्या ते अपात्र जातले. जर हो 100 खाटाचो हॉस्पिटल जो तुवें माजी मुख्यमंत्र्यान संकल्पना केल्ली ती जर कार्यान्वीत जायना जाल्यार म्हाका दिसना की जो 2027 नॅशनल मेडिकल कावन्सील जो सर्वे करतले त्या सर्वेन गोवा मेडिकल कावन्सिलाचे डिग्रेडेशन जाणा निश्चित आसा. ज्या पद्दतीन हे हॉस्पिटल जावपाक जाय आसलें त्या दृश्टीन तेजी पावलां खंयच दिसनात आमकां. कितेंय जरी आमी सांगलें टॅक्निकॅलिटीज हे ते GSIDCन ते हेल्थाक हँडओवर करपाक जाय, कांयच दिसना. ही फक्त आमची एक थट्टा चल्ल्या आणि ही थट्टा चलत रावतली अशें एकूण हें दिसता. आणि जशें प्रशांतान म्हटलां की तरुण हांगासरले किंवा हांगासरले पूर्ण पेडणेकार एकवटेन रस्त्यार देंवनात तो पर्यंत म्हाका दिसता ह्या हॉस्पिटलाचेर कोण डुंकूनय पोवचोना. ही लिटरली आमची फकाणां कशी करतात हे अश्यो तारखो आमी खूब पयल्यात. म्हाका दिसता 2017च्या निवडणुकी वेळार सुद्दां तेचें ओपनिंगूय जाल्लें आणि त्या ओपनिंगान आमकां फक्त पळोवपाक मेळ्ळें जाल्यार 6 हे डायलिसीस बॅडी पळोवपाक मेळ्ळे. तेका पावर नासलो, तेका एक जनरेटर दिल्लो, त्या जनरेटराक डिझल कोण घालतलो ही चिंता आसली त्या बिचाऱ्या डॉक्टरांक थंयसर. तें बंद पडलें. मागीर तेका हांगारसून पावर दिलो जुन्या इमारतींसून, तो फ्लक्च्युएट जातालो. तो सडनली पेशंटाक जे ब्लड ट्रान्सफ्युजन आसतना तो पावर बंद जालो काय सगळी यंत्रणा कोलॅप्स जाताली. मागीर त्याच्या नंतर आमी परत तेचेर आवाज उठयलो त्या वेळाचेर आनी तांकां एक रितसर पावर दिलो. तेच्या 6च्यो 9 बॅडी जाल्यो. आनी तेच्या उपरांत जशें झुजे लोबन सांगलां की तें म्युझियम कशें फक्त आसा, तेचे फक्त पाटयो भितरल्यो बदलतात आनी तेचें रंगकाम बदलता. हेचे पयले कडेन आमी दुसरें कांय एक तेचेर पळोवंक ना. म्हाका दिसता आयज ज्या पद्दतीन तुवें हॉस्पिटल कृती समितीन जी पावलां उखलून जे साखळी उपोशण केलां तें म्हाका दिसता तेचेरूच पावलार पावल फुडें दवरून आमी सगळे एकठांय येवपाक जाय. तेचे पॉलिटिसायज कांयच करपाचो विशय गरज ना. आमकां हो सेन्सिटीव विशय आहा. आयचें सरकार हे संवेदनशीलता विसरलेलें आसा आनी म्हणून म्हणटा की जसो ह्या हॉस्पिटलाचें एखाद्या म्युझियमान रुपांतर जावपाची चिन्नां दिसतात. आपल्या नागरिकांक आणि खास करून आमच्या युवांक की आयचे जे हे तुवें हॉस्पिटल कृती समिती हेंच्यांनी जो आयज विशय जो हातीन धरला हो एक आरोग्याच्या निगडीत आसा. आरोग्य म्हटल्यार कशें प्रत्येक जाणांक आमकां पेडणे तालुक्यांतल्या नागरिकांक खबर आसा की जेन्ना ह्या तुवें हॉस्पिटलांत आमचो खंयचो जर एक पेशंट येता ताका कशा पद्दतीचें ट्रिटमेंट मेळटा, जे ट्रिटमेंट मेळपाक जाय ते त्या पद्दतीन मेळना. म्हणून आमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत व्हरचें पडटा. खंय जाय ती सुविधा मेळना थंय हात लावच्या पयलींच कितें बँडेज रेप करतात आणि GMCन धाडटात. असो जर सिरियस जर पेशंट आसा जाल्यार मध्यंतरी खंय तरी मरण पावता. आणि हेका सर्वा म्हणटा तशें कारणीभूत तेका जे आमी पेडण्याचे नागरिकच आसा. कारण आमकां जे कितें गोश्टी जाय ते आमी सरकारा कडल्यान मागिनात. जेन्ना इलेक्शन येता त्या टायमार आमी हे जे आमदार आसात मागीर ते खंयचो कोणूय आसो हे फाटल्या 15 वर्सांक जर तुमी पळयत जाल्यार हे आमदारांनी म्हाका दिसता
अविश्वास म्हणटा तशें तेंचेर एक विश्वास दवरपाचो तेंच्यांनी जे आमकां एश्युरन्स दिल्ले की हे हॉस्पिटल तुमकां ओपनिंग करून दिता अशें तारीख पे तारीख तेंचें चालूच आसा. हे हॉस्पिटल 2021 चालू करता म्हणून सांगलेले. आयज आमी 2026 आसा. आयज 14 वर्सां जाली जी ही एक आरोग्याची आमच्या सरकार खेळटा. आयज आमकां जाय ती जी सेवा आमकां मेळपाक जाय जे पेडणेकारांक जो आमी पेडणेकार ह्या सरकार स्थापन जावपाक इतले पेडणेकार मेजॉरिटीन तांकां सपोर्ट करता जाल्यार ते सरकार आयज आमच्या जिवनाची खेळटा. तुयेंचें नियोजीत हॉस्पिटल हें गोंयांतलें एक नवें अजब अशें म्हणूं येता. कित्याक तर हॉस्पिटल म्हणजे हॉटेल न्हू. हॉस्पिटल ही नागरिकांची मुळावी गरज. एके वाटेन भलायकी मंत्री म्हणटा गोमेकोचेर भार पडटा. दुसरे वाटेन मुळावी गरज असलेलें हॉस्पिटल कशेंच लोकांचे सेवेक येवपाक तयार ना. मुळावी सुविधा दिवपाक जर सरकाराक जमना जाल्यार लोकांच्या टॅक्स रुपांतले कोट्यांनी रुपयांचो चुरो सरकार करता तरी कित्याक हो प्रश्न पेडणेकारांक फाटलीं 9 वर्सां जालीं सतायता. देवेंद्र प्रभुदेसायान हो प्रश्न विस्कटावन सांगलो. कृती समिती स्थापन जाल्याक 1.5 वर्ष जाले. ह्या 1.5 वर्षान वेगवेगळे कार्यक्रम आमी राबयले आनी मेन उद्दिश्ट आमचें की फूल फ्लॅज अशी जी बिल्डींग हांगा उबी आसा तेतून ते प्लॅन्ड हॉस्पिटल सुरू जावचें. आतां हालींच असो विचार आयला सरकारचो की कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बाजूकूच आसा ते ह्या बिल्डिंगेन शिफ्ट करतले म्हणून. ताका आमचो प्रखर विरोध आसा आनी हें हॉस्पिटल जरी आनीक 2-4 म्हयने गेले उपकारता पण हें हॉस्पिटल जे प्लॅन केला GMC लिंक 100 बेडेड आनी सुसज्ज अशें 12 OPD 5 ICU बाकीची 2 मॉर्ग मेडिकल फॅसिलिटी बाकीच्यो सगळ्यो लागणाऱ्यो हाचे सकट हें उत्तम प्रतीचें हॉस्पिटल सुरू जावचें ही सगळ्या पेडणेकरांची मागणी आसा. आतां अशें आसा की पेडणेकरांक कांयच मागूंक नाशिल्लें जे त्या वेळचे हेल्थ मिनिस्टर श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर जांच्यांनी पर्रीकार मुख्यमंत्री तांच्या नेतृत्वा सकयल जेन्ना GMC कॉलेज जे विद्यार्थ्यांच्यो सीट्स 100 वरसून 150 आनी 150 वरसून मागीर कालांतरान 200 गेल्यो आनी ताका प्री रिक्विजीट म्हणजे मेडिकल कावन्सील ऑफ इंडियेन जी 5 हे दिल्ली पॉयंट्स ते फुलफील करपा जाय. तातूंत एक पॉयंट आशिल्लो की रुरल एरिया भितर 100 बेडेड फूल फ्लॅज हॉस्पिटल जेणे करून जे शिकणारे भुरग्यां खातीर ती एक्सपिरियन्साची किंवा तांची ती सोय जावची म्हणून आनी ते GMC लिंक GMCचे बरोबरीन. सो हे सगळे करतना जेन्ना तांच्यांनी पायाभरणी 2012 जी जाली आनी ते 14 पर्यंत हे जवळ जवळ हे हॉस्पिटल कंप्लीट जालें. आज 9 वर्साचो काळ जालो ही बिल्डींग फूल बिल्डींग उबी आसा. वायट दिसा सांगपाक 4 फावटी ह्या बिल्डिंगेक पेंटींग जाल्ली आसा. हे हॉस्पिटलान AC आनी बाकीची वेवस्था बसयल्याक 7-8 वर्सां जाली. आज AC कमेन्स करपाक तो कॉन्ट्रॅक्टर रेडी ना कारण ताचो वॉरंटी पिरियड जो 5 वर्सांचो आशिल्लो तो सोंपलो आनी अशीच 9-10 वर्सां बेकार पडून आशिल्ल्यान सगळे ताचे चोरी जाल्यात. केबलां चोरी गेले, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट चोरीस गेले आनी हे पब्लीक मनी 100 crore रुपीज स्पेंड करून सरकार जेन्ना हे हॉस्पिटला खातीर बिल्डींग बांदता आनी ती 9 वर्सां तशीच दवरता ताडकळ न सुरू करता हे पब्लीक मनीचो वेस्टेज 100 कोटी रुपये वेस्ट केले अशें जाता. सो आमची तुवें हॉस्पिटल कृती समितीची मागणी आसा जे खातीर हे हॉस्पिटल प्लॅन केलां तशाच पद्दतीचे तेच हॉस्पिटल हांगा सुरू जावचें. तोंडावयली बातां भीक मागून खाता. जुवे रेवडकारांनी गांव सरपंच आणि आमदारा खातीर ही ऑफर वापरल्या. पुलाच्या नांवान आमदार आणि थळावी पंचायत फेकूगिरी करता अशी लोकांची भावना जाल्या. आश्वासनां खूब जालीं. तुमकां जमना जाल्यार आमी करून दाखयतात ह्या उतरांनी जुवे रेवडच्या पूल पिडेस्तांनी पंच, सरपंच आणि आमदाराक थेट आव्हान दिलां. रेवड जुवेचो पूल लोकांक धोक्याचो जावन रावला. पंच, सरपंच, आमदार लोकांक आश्वासनांचेर खेळयतात. नूतनीकरणाच्या नांवान फकत रंग काडला. येतात तेन्ना लोकांक फकत पोकी आश्वासनां दितात. प्रत्यक्षात हातात कांयच जायना. आमदार आनी पंचायतीचे निष्क्रियतेक लागून लोकांक हाल सोंसचे पडटात. पुलाक लागून लोकांचो जिवय धोक्यात येयला. रेवडा जुवेकारांनी आरोपांचो शिंवर केला. बेश्टेच हांगर येवन ते फटींग उलयता, हे उलयता ते म्हणपाचें न्हू. असली फेकूगिरी करूं नाका. तुजे आतां ती म्हणटा की बाबा आमी डेव्हलपमेंट केलो, हे केलो, ते केलो. ही जी फुडली रिटेनिंग वॉल, जी फर्स्ट रिटेनिंग वॉल जाल्या ती 2012 जाल्या. तेच्या पयलीं आतांचो आमदार आसा तो तेच्या पयलींचो आमदार आसलो. तेच्या मागिल्ल्या आमदारान जे आसा पळय
ते येयले तेन्ना ही फूल रिटेनिंग वॉल कंप्लीट केली 2012. तेणें ते पयलींचे हेचे तेजे चिंतून बसना. तर सेम वे कितें आसा 2017 सालान 16-17 एक हांगर ब्रीज प्रपोज जाल्लो. ऑलमोस्ट इट वॉज इन अ फायनल स्टेज. तेन्ना तो ब्रीज हांगर कित्याक घेवना, कित्याक कंप्लीट करूना? तेन्ना हीच पंच आसली हांगाच्यान 17च्यान ते आजा पर्यंत तीच पंच आहा. सो वाय शी हॅज नॉट फॉलो अप दॅट? तिणें फॉलो अप कित्याक करूना? सो हेचे सगळें हे उत्तर तेणी दिवपाक ग्रावंड लेवलाचेर कित्याक फॉलो अप जावना? 17 आतां आमी 25-26 आसा, इतलीं वर्सां आजो थंयच आसा. मागीर ती येता आमदारा वांगडा येता तेन्ना उलोवपा न्ही कितें आसा, सत्य कितें आसा तें आसा. बाबा ह्या टायमार जातलो बेश्टी फेकूगिरी करनाका. आपूण लोकांक वांगडा रावता हे रावता तशें न्ही. कितें आसा तें ग्रावंड लेवलार तुजें काम दाखय. डेव्हलपमेंट केला इट्स अ मान्य आहा. डेव्हलपमेंट केला. गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी डेव्हलपमेंट हो न सोंपता तो अध्याय आहा. हे जे आसा पळय डेव्हलपमेंट हे कंटिन्युअस आहा. आतां ब्रीज आसा, फाल्यां काय आनी कितें तरी येतलें. सो आतां आमची बेजीक नीड कितें आसा? हो ब्रीज आसा. सो तो जावपाक जावो. तेका लागून इनिशिएटीव घेवपाक जाय न्ही. पंचायत बेश्टी आमी आसा हें आसा म्हणून दाखोवपा न्ही, काम करपाक जाय. ते म्हणटा आमचें काय आयकना, येताय आयकना न्हू. आयकता ते आयकना जाल्यार तुमकां फोटींग म्हणपा आनी हें म्हणपा तें कशें जाता तर? तुमकां एकूच ब्रीज चलपाक आनी आमकां सद्या होच ब्रीज आहा आनी कांयच कनेक्टिविटी ना हेका. आनी आमकां दुसरी कनेक्टिविटी कांयच ना. तुमकां खबर आसतली फाटले 7 म्हयने फाटल्यान आमी फेब्रुवारी टील 4 पर्यंत आमी हे त्रास काडले. गाडयो सगळे जाण हांगा दवरताले आनी चलत वयताले. आमचे हांगर पिडयो गेले आनी आमी जर ते फुडें चलोवपाक जाय जाल्यार आमच्या घरा कडेन वचपाक आमकां वाट एक जाय. आयज जर म्हाजो भुरगो म्हाज्या घरा कडेन रावपाक जाय, हांगर रावपाक जाय म्हाज्या वांगडा, नाल्यार म्हाज्या घरा कडेन वचपाक म्हाका कनेक्टिविटी जाय. जर ती कनेक्टिविटी ना नाल्यार म्हाजो चेडो म्हाजे कडेन रावचो ना. तर आमी आतां गांवपाण म्हणटा ते गांवपाण उरपाना हांगा रावता जाल्यार. तर त्या सरकारान आतां पळय आमी मागण्यो करून थकले. आमी आमकां सरपंचाची फेकूगिरी आयकली, आमी सगळ्यांचें आयकलें. बट आतां आमी जो एश्युरन्स आमकां नेक्स्ट मंथचो मेवळा त्या नेक्स्ट मंथ एश्युरन्साक आमी रावतले. अदरवायज आमी मार्चाच्यान जे आमकां स्टेप कितें घेवपाक जाय वील स्टार्ट फॉर दॅट. जाल्यार आतां गोरेशान पळय सांगला तो ईच एंड एवरी वर्ड खऱ्या तेजे. हांगर जेन्ना आमदार येयलो थोडे लोक मोठे संख्येन येयलो, जणू कितें एक बॉलिवूड एक्टर येयला गो. पूण हो आमदार जो आहा हो सपशेल अपयशी थारलेलो आहा. आयज तेणी आमदारान सांगलेलें डिसेंबराच्या हो पुलाची पायाभरणी करतलो म्हणून. आमी कंटिन्यूस फॉलोअप करता. हे 4-5 जाण भुरगे PWD वचून हांगा कांयच जावना. तेणी कितें सांगलें 6 म्हयने पयलीं जुलयान की हे सॉयल टेस्टींग हेजी जाल्ल्या ऑलमोस्ट 10-15 दिसांनी एकलो मनीस येतलो आनी हेजी सॉयल टेस्टींग जातली म्हणून उदकाची पुलाक लागून. जेन्ना आमी थंय गेले सॉयल टेस्टींग कांयच जावना. सगळीं फटींगपणां उलयलां. आनी दुसऱ्या आमदाराक हांव सांगूंक सोदता की तेणें आमचेर एक एलिगेशन केल्लें की हे 4-5 भुरगे आहा पळय ते फुडें जिल्ला पंचायता हेजे पंचायतीचे इलेक्शना हे स्टंट करता म्हणून. ताका एकूच सांगूंक सोदता हे प्रेस थ्रू, आमकां स्टंट करपाचें गरज ना. हे पळय आमी 4-5 भुरगे आहा न्हू, हे ऑलरेडी जुयार फेमस आहा. हांव दायलो हो गौरेश हो सगळे गुटू फेमस आहा. आमकां फेमस जावपाची गरज ना. आनी तुमकां फाल्यां हो पूल जायना तुमचे कडेन. आनी फाल्यां आमी इलेक्शनाक रावपाकूय फाटीं फुडें सरचें ना. कित्याक तुमचे कडेन जी कामां जायना न्हू ती आमी करून दाखयतली. कळ्ळें न्हू. सॉयल टेस्टिंग करपाक सांगलेलें की 80 लाख मोडल्या म्हणून. 18 लाख. काय सांगना. फक्त तोंडावयली बातांनी भीक मागून एक आमच्या कोंकणीन म्हणा तशी खंय ना कांयच जावना. आतां आमकां खरें म्हणल्यार आमकां खरेंच टेंशन येयलां. कित्याक हो पूल पळय आनी हो सारको कमकुवत जाल्लो. हेंच्यांनी पोंदा चॅनलां मारल्या आनी चुट्टेचो चोरप करून काय बेश्टे जाता तशें हांगा चॅनलां मारून लोकांक हांगा हें केलां. पूण एक्चुली हो स्लॅब पळय आनी तो सारको कमकुवत जाला. तो केन्नाय कॉलेप्स जावंक शकता. आनी अशें हांव उलयना हे PWDचे जे मनीस येयल्ले तेंच्यांनी स्वता सांगलां हो पूल आहा पळय हो चलपाच्या लायकी सुद्दां ना म्हणून. सारको डेंजर कंडिशनान पूल आहा. आनी ह्या इतक्या डेंजर कंडिशनान आमी हे पुला वरसून अप एंड डावन करता. 2 व्हिलर वयता, 4 व्हिलर कोणाक पडलेलेच ना. प्रशासन ठप्प जाल्लेले आहा. पंचायतीक पडलेले ना, आमदाराक पडलेले ना. हे कितें हें चल्लां म्हाका कांयच खबर ना. हांगा रावता ते कोण घाटी काय गोंयकार हे पयलीं हांव प्रसार माध्यमांतसून तांकां विचारूंक सोदता. आयज आमी 250 लोक आहा ह्या हांगा डेली ह्या पुला वरसून अप एंड डावन करता. आज खंय तरी आमच्या लोकांचो हेंच्यांनी जीव धोक्यांत घातलेलो आहा. मिडियान मोर्चा थिवीचो आमदार आणि नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळणकारा कडेन वळयलो. निळकंठान सांगलें हे लोक आपणा कडेन येयल्ले. आपणे ताका सांगलें तुमी लँड इन्क्विजिशन करात, जमीनवाल्या कडल्यान NOC घेवन दियात. दुसरें रेवड्या असलेल्या ल्हान ब्रिजा कुशीक खंय नवो पूल घालपाक सोदतात.
पूण तो केन्ना येतलो ते निळकंठाकय खबर ना. PWDचे सिस्टमीचेरूय तो उलयलो. आपल्या युनिटान आपले पद्दतीन काम करपाक जाय. हे 4 जाण जे कोण आहा तांकां हांव काम आहा ताचे प्रवळ सरपंचाक आनी उलोवंक शकता. ते जे कोणाक एखादें काम करपाक जाय जाल्यार पद्दतीन काम करून घेतले. जे प्रेसाक उलयतात जे म्हाज्या ऑफिसान येयले म्हाजे कडेन येयले तांकां हांवें सांगलेलें एक तरी आमकां नवो पूल बांदता जाल्यार नेक्युशन कितें सांगता जे ल्हान कारणान जे मालक आहा नेक्युशन केले प्रोसेस खूब व्हडलो आहा. तेन्ना तुमी गांवच्या एका तुमच्या शेजाऱ्याक रिक्वेस्ट करात तितलोसो भाग घेवपाक इल्लोसो लागता तेजी आमकां NOC दियात. ते तेजे कडेन NOC मागोवंक मागना कोणी मागप तर तो दिना. तेणी मागले म्हणजे तुजे कडेन तो तुफान जर NOC गावता आमी अप्लाय करता तरी पूण चालू आहा. सो त्या जाग्यार नवो ब्रिज येवपाचो आसा. हो जो ब्रिज आहा तेजे देगोनूच आमी दुसरो बांदूंक शकता. तेजे देगेक आतां हो ब्रिज तर मोडीत एक लक्षात घेवंक जाय दुसरो ब्रिज बांदता करता कितको टायम लागतना आमकां कळना. मोडपाकूय टायम जाय आनी मागीर परत बाकीचें करपाक टायम जाय. तेज्या पेक्षा तो आसतना ते देगेक बांदून आमी करता. PWD तेजें काम करता आनी काम ऑलरेडी हो ब्रिजार हो गाडयो वयता सगळें करता तरी गव्हर्मेंट बांदता. म्हणजे कितें करूंक शकता हें फक्त काय ना राजकारण आनी कितें तो तेंचो स्वभाव तेंचें हें नांदोड्या पंचायत आपले भितर बरें काम करता पंचायत लेवलार काम करता. हे फक्त पंचायत आहा तेंच्या मनात कितें आहा कितें करूंक शकता गांवांत काम होल्डार कित्याक उरलाय ब्रिजाचे सद्या फंडा खातीर काय होल्डार म्हणिना ताका कितें म्हणटा जो गव्हर्मेंटाचो प्रोसेस आसा PWD आनी हे सगळे ही सिस्टम आहा ती वच आनी दुकानार पयशे कितें घेवन येवं सारकें ना. आनी दर्यांचें काम आसा CRZ आहा तेका वायरींग काम बी सगळें वायरींग लागल्या उपरांत काम ते तेंच्या लेवलार टॅक्निकल काम ते करताच. हालीं भौशीक सुवातांनी गेल्या उपरांत जो तो आपली सेक्युरिटी पळयता आनी कित्याक पळोवचें ना. पालिका आसूं वा सरकारी खातीं टॅक्सपेयरांच्या बॉल्साक खार घालतातच. मागीर अपेक्षा ह्यो आसतल्योच. फोंडा मार्केट लोकांक असुरक्षीत दिसपाक लागला कित्याक तर कॉम्प्लेक्सांतली उजो पालोवपी यंत्रणा इबाडल्या. व्यापारी वर्ग चिंतेत आसा. पळयात पुराय रिपोर्ट. फोंडा मार्केट कॉम्प्लेक्सांतली उजो पालोवपाची यंत्रणा इबाडिल्ल्यान गिरायकां आनी विक्रेत्यांनी भंय उक्तायला. मुळात उजो पालोवपाची जी यंत्रणा आसा तिची देखरेख करूंक नाशिल्ल्यान यंत्रणाच कळमेल्या. फायर हायड्रंटच्या पायपांक कळम चडल्या. निमणे अग्निसुरक्षा लेखा परीक्षण 2023 जाल्लें. त्या वेळार उजो पालोवपी पथकान पालिकेक गरजेचे उपाय घेवपाचो सल्लो दिलो. मार्केट कॉम्प्लेक्स जी बिल्डींग आसा ती आमी लेटर केल्ली म्युन्सिपालिटीक की ती सिस्टम आहा ती चलना म्हणून. सो ताजेर आमी 2023 एक जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें. ते जॉयंट इन्स्पेक्शनान आमचे आदले अधिकारी अजित कामत सर असिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर तसोच हांव पर्सनली सुशील मोरजकर स्टेशन फायर ऑफिसर JE फोंडा म्युन्सिपल कावन्सील तशेंच बाकीचे तेंचे स्टाफ हेंच्या भितर आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन करून आमी तांकां ऑलरेडी रिटर्न हें दिल्लें आसा की जी बिल्डिंगेची फायर सेफ्टी सिस्टम आसा ती चलना म्हणून. सो तेंच्यांनी ती आमी रेक्टिफाय करतले अशी तेंच्यांनी हें दिल्लें आनी रिटर्न आमकां कळयतलें म्हणून हें केलें कित्याक आमकां परत रिइन्स्पेक्शन करपाक पडटा जे जाग्यार शॉप्स आनी लोकांचे हे बिझनेस चालू आसता. 2018 फक्त तेंच्यांनी कितें केलां बिल्डींग फक्त ग्रावंड फ्लोर आहा तेंचो ती शॉप्स ऑक्युपायड केल्ली आसा. सिस्टम जी तेंची आसा जी आमी 2023 जी इन्स्पेक्शन केली ती सिस्टम टोटली बंद पडले तेंची आसा आनी ती आमी रेक्टिफाय करपाक लायला पॉयंट्स तांकां ऑलरेडी बरोवन दिल्ले म्युन्सिपालिटीक. नवनगरपालिका मार्केट कॉम्प्लेक्स 12 वर्सां उपरांत आतां चालीक लागला. कपडे आनी हेर विक्रेत्यांनी वेवसाय सुरू केला. फुडल्या कांय दिसांनी आनीक विक्रेते इमारतींत येतले. देखून उजो पालोवपी यंत्रणा सुसज्ज आसप काळाची गरज अशें एक्टिविस्टांकय दिसता. लोकांची गर्दी वाडल्या. देखून फायर सेफ्टी जायच. इमर्जन्सी यंत्रणाय तपासपाक जाय. इमर्जन्सी वेळार भायर वचपाची दारांय दवरपाक जाय अश्यो कांय सुचोवण्यो येयल्यात. भंय कितें दिसता हय भंय म्हणजे कितें आसा केन्ना कितें जाय सांगूंक जायना न्हू. म्युन्सिपालिटीचे प्रिकॉशन घेवन तें सगळें जाग्यार घालूंक जाय.
फायर प्रिकॉशन कितें आसा पळय न्हू, फायर हायड्रंट आनी कितें आसता पळय न्हू, ते सगळे वेवस्थीत करचे, काय पायपान पुरा करचे म्युन्सिपाल्टी, सगळे सेफ्टी दवरचे, सगळ्यांक बरें पडटलें. तुम्ही दुकानदार कितें लेटर बी दितले आमी आतां तुमकां सांगता न्हू प्रेसा की तेजेरूच म्युन्सिपाल्टीन कितें तें करचें, एक्शन घेवची. हय एक्शन घेवची. फाटल्या दिसांनी पळयत जाल्यार हांगसर म्हापसा सायडीक त्या अर्दान एक उज लागून व्हडलो इन्सिडंट जाल्लो, त्या फाटल्यान परवरी एक जालो. कळ्ळें तुका, असो इन्सिडेंट तर जावचें न्हू, हेजेर कंट्रोल दवरपा खातीर आतां खंय तरी बरोबर, ते म्युन्सिपाल्टीचे सगळे जाग्यार घालले, म्हणजे कितें प्रिकॉशन मेजर्स आसता पळय न्हू ते सगळे म्युन्सिपाल्टीन घालपाक जाय जाग्यार. आतां कितें हांगा वेपारी सगळे एक बिल्डिंगेन चड खूब वेपारी जाले, आनीकूय येतले, म्हणून ते सगळे जाग्यार घालचेच पडचे म्युन्सिपाल्टी. फायर सेफ्टी जाय. फायर सेफ्टी जायच जाय. आमी आतां आसा ते न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्सान आहा आनी हांगसर जी सेफ्टी जी आहा फायराची ती आतां खंय कांयच दिसना सद्या पयलीं आशिल्ली सिस्टम. हाजे बद्दल तूं कितें सांगूंक सोदता? आतां न्यू मार्केट म्हटलें सांगता तुका, हें मार्केट 2012तलें, आज 13 वर्सां जालीं. न्यू कित्याक दिसता, कारण शॉपां ऑक्युपायड नाशिल्लीं, कोणाक काय पडिल्लीं नाशिल्लीं तांकां दिवपाचें. आज कितें जालां की तें मार्केट शिफ्टींग हांगा जाल्लें आसा, कपड्याचें जाल्लें आसा, तें काकाणकरे जाल्लें आसा, आनी हांगाचो फायर सेफ्टी हें आशिल्लो तांचो सिस्टम तो त्या टायमाचो आशिल्लो. परत 2023 इन्स्पेक्शन केल्लें, सायट इन्स्पेक्शन आमच्या फायर स्टेशनाचे सगळे ऑफिसर प्लस सीओ सगळे इंजिनियर, आनी 2023 ते 2025 आजुनूय तो सिस्टम तसोच आसा, सकयल तो अनयूज आसा, सगळे कळमेल्ले आसा पायपा बिवपा. आनी आज मजें म्हटल्यार ग्रावंड फ्लोर प्लस फर्स्ट फ्लोर हो ऑक्युपायड आसा, वयरूय बी लायब्ररी आसा. जर उजो लागलो येदाकाचे दीत जाल्यार हांचें कितें जातलें फाल्यां हें कोणें चिंतलां? कारण गोंयांत म्हाका दिसता हालींच 2-3 घटना अश्यो जाल्या उजो लागपाच्यो, लोकांची खूब हानी जाल्ली आसा. तेन्ना सरकार न्हिदला कित्याक तें म्हाका जाय. फोंडेचो सीओ न्यू आयिल्लो सीओ चीफ ऑफिसर, हाणें आजून हांगा इन्स्पेक्शन केलें काय? म्हाका ताका 2-3 म्हयने जाले, पूण कितलेय म्हयने जावं फोंड्या मेन मार्केट हें आमचें, आनी ह्या मार्केटान जे लोक आतां आमचे वेपारी आसा तशेंच आमचे जे लोक ग्राहक येता हांगा तांची सुरक्षा एक मेन आसा. जर उजो लागलो जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें सांगात म्हाका. सेंटराक वयले इज अ सेंटर, हांगा खरो सेंटर हो आतां, आनी हाका खरो जाय. सगळे फायर सेफ्टी आमी भोवले आतां पळयलें की सगळें कळमेन गेलां. थोडे कितें पायपान ते कोणें चोरून व्हेल्या, कितें केलें, कोणाचो हांगा कांय पत्तो ना, आतां ना पत्ता ना, कांय ना. फक्त इलेक्शन येतकीर हांकां लोकांची याद जाता. हे सगळे कळलेले आसा आनी आमकां आतां कितें हांगा जालें जाल्यार कांय आमकां उपयोग ना. कशें धांवपाचें आमी मागीर कितें करता, आमकां काय कितें कळना. सगळे कळमेल्लेले आहा ते सगळे सगळे कळमेलेले आसा, सगळीं पायपां पिड्यार जाल्ली आसा आनी सेफ्टी ना. तेन्ना मातशें आमकां सेफ्टीची कितें तरी करून दिवप सरकारान. सरकारान दिवपाक जाय. म्हणजे आमी सरकारा कडेन विनंती करता. त्या सगळी पायपां कितें जाली ती कळमेल्ल्या कळमेन सगळें पिड्यार जाता, बंद आशिल्लें न्ही हांगा आनी यूज नाशिल्लें. आतां आमी येयल्या म्हणजे तें चालू करपाक जाय न्ही. कितेंय जावंक शकता, शॉर्ट सर्कीट जावंक शकता. लायटीचें सुद्दां बरोबर ना हांगसर. लायटी बीन ती एकाचे डबल घेतलेली आसता सगळ्यांनी, मागीर ती सेफ्टी आमकां जाय लायटीची बीन. आनी हे पायपाचे फायराचे सेफ्टी फायराचे. फाल्यांच्यान म्हटल्यार मंगळारच्यान गोंयचो 3रो बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सव सुरू जाता. पर्यावरण शिक्षणाच्या बळग्यार तरणाट्यांक उर्बा दिवप हो ह्या महोत्सवाचो हेत, मडगांवच्या आमदारान सांगलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनात BCIFF म्हटल्यार बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सव सुरू जातलो. गोंयांत जावपी हो 3रो महोत्सव. 13 ते 17 जानेवारी अशे 5 दीस हो सृजन महोत्सव चलतलो. भौशीक बांदकाम मंत्री आनी BCIFFचो उपाध्यक्ष दिगंबर कामतीन तशें सांगलां. महोत्सवा फाटली मोख सांगतना कामतीन सांगलें, जागतीक सिनेमा आनी पर्यावरण शिक्षणाच्या आदारान तरुण मनांक प्रेरणा दिवपाचो हेतूंतल्यान यज्ञ जातलो. तो 3rd बुलबुल चिल्ड्रन्स इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल 13 तारखेक स्टार्ट जाता. अत्यंत बऱ्या पद्दतीन गेल्लीं 2 वर्सां हो फेस्टिवल ऑर्गनायज केलो गेलो. दाखयता की भुरग्यांची संख्या वाडत आसा, पेरंट्सांची संख्या वाडटा आनी टिचर्सांची संख्या मोठ्या प्रमाणाचेर वाडत आसा. जी स्कूल्स गेल्ले 2 वर्सां पावूं नाशिल्लीं ती स्कूल्स आतां फोन करून आमी केन्ना येवपाचें, आमकां डेट दी अशी रिक्वेस्ट करता. म्हणजे सांखळेची स्कूल्स, बिचोलेची स्कूल्स, काणकोणची स्कूल्स ही सुद्दां इगरली ह्या फेस्टिवलाक येवपाक सोदतात. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. हो जेन्ना फेस्टिवल करपाचें ठरलें त्या वेळाचेर सदां भशेन हो फेस्टिवल खंय करप असो प्रश्न आयलो. त्या वेळाचेर हांव आनी आमचो दामू नायक, पयलींचो आमदार फातोर्डेचो आनी BJPचो अध्यक्ष,
आमी दोगांनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें की दक्षिण गोंयांत एक तरी बरो फेस्टिवल आमी करपाकच जाय जो परमनंटली दक्षिण गोंयांत उरतलो. नाजाल्यार इफी नॉर्थाक, सेरेंडिपिटी फेस्टिवल नॉर्थाक अशें वातावरण जाता, जातूंतल्यान दक्षिणेक कितें तरी एक बरो इव्हेंट जावचो वर्साचो. आनी तातूंतल्यान आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर की तो एग्री जालो. ताणें कमिटी चॅर करपाचें मान्य केलें. आज खरें म्हणल्यार प्रेस कॉन्फरन्स पणजे आसपाची, पूण तुमी सगळे रिपोर्टर्सय सगळे लक्की की तुमकां ती मडगांवांच हांगा जाली, कारण ताका खंय तरी आज फंक्शन आहा मराठी जागतीक कितें तरी मोठे अधिवेशन. तो म्हणपालो म्हाका करता जाल्यार म्हणल्यार हांव मडगांव करता. हांव ते मडगांव गेलें कित्याक फेस्टिवलय मडगांवां, तेन्ना मडगांव लिफ्ट करप चड बरें. पूण एक लक्षांत आयलें आमच्या, कर्टेन रेजर कार्यक्रम पयलींच जालो रवींद्र भवनाक. आमकां धरलें की 200-300 पेरंट्स बी अशें आसतले, पूण हॉल पॅक कदेलां मायज घालची पडली. जवळ जवळ 500-550 लोक जमले. म्हणजे कॉन्फरन्स हॉल पॅक जावन भायर स्क्रीन लावन तांकां भायर बसोवचें पडलें. This year we have decided and incorporated lot of programs such that parents also are totally engaged in the festival, children are also totally engaged, teachers are also totally busy, and everybody gets chance to showcase their talent. So there are various competitions happening at the festival. Various films, international films from 38 different countries will be showcased here. 38 countries. In the first year we had around 26 countries participation. Second year 32, now we are 38. So fortunately we are getting a good elevation. And online survey also showed that this festival ranks second in India after the second edition of Bulbul Children's International Film Festival. So we are getting a very tremendous response from the children as well as teachers, and a great support from parents as well. So every day we are going to showcase different films at 3 different screens that are scheduled at Ravindra Bhavan. One is at the main auditorium, wherein we are going to have an opening ceremony as well. The opening ceremony is scheduled on 13th evening at 4:30 to 5 p.m. There are performances from Bad Salsa, Vivash Academy of Dance, which will be performing on stage. Then our own Goan talent Akshay Dance Academy will be performing on stage. And various creative programs are scheduled thereafter, wherein we start every day evening 6 to 8 different programs on the outdoor stage. So in the very first day we have got dance competitions for all the schools from Goa. Second day we have got folk dance competitions happening for all the schools from Goa. Third day we have got talent hunt for all the schools from Goa, and a lot of participation we have seen this year. Fourth day we have got fashion show for kids, and fifth day we have got a band which will be taken place on the outdoor stage. These are only the outdoor programs, but apart from that, the very interesting workshops are being scheduled from people like Rakshit Tandon. He'll be talking on cyber crime that takes place. We have Madhura's recipe, which will be for parents. A lot of housewives have shown interest for this particular thing, and different detailed program is being scheduled for this particular festival for entire 5 days. समाज जसजसं नित्य नूतन बदल जाता तशी समाजातही बदलाची लहरा येतात. नव्या बदलाबरोबर नवे चैतन्य, नवं जोश दिश्टी पडटा. सृजनशीलतायेक मेळपी ही एक बरी संद म्हणून जेन्ना बदलाकडेन पळयतात त्या वेळार एक नवी आशा जल्म घेता. मडकय तशेंच जाला. तंत्रीक कारणाक लागून मडकयचो शिगमो मेळ बंद पडलेलो आता नवे उमेदीन सर्तीत वांटो घेवपाक तो तयार जाला. फाटल्या 18 वर्सां सावन मडकयचो रोमठा मेळ बंदच आसलो. मेळात 100 जाण तरी जायच अशें कांय नेम मडकयकारांक आडमेळ हाडपाक लागले. पूण आता 100 खंय 250 वयर तरणाटे सर्तीच्या मळार देंवपाक कटिबद्ध जाल्यात. कासाळ्याचेर कासाळें घासतले, शामेळाचेर बडी तणतणतली, धोला फाटल्यान धोल घुमतले. शिगमे मेळार गांव धोलतलो. नवदुर्गा आणि आमरेश्वराक नाल्ल दवरून आणि होरावणी करून मडकयकार परत सिद्ध जाल्यात मडकयची कीर्त सादवपाक. आमचे मडकय 7 वाडे आणि 7 वाड्याच्या नमीक आमी हांगा नमन घालपाक येता. तेन्ना हे पटांगण सगळे भरलेले असता, म्हणजे चोरां सुद्दां मेळना इतले जाता. पूण आमचो हालीं हे 3-4 वर्सां मडकयचो मेळ ना. आनी आमचे भुरगे ते सगळे खंयचे मेळान येता. बोरयेन आसताले, शिरवड्यान आसताले, आडपयेन आसताले, सावड्या सांग्या सगळ्यान आसताले. आनी हांव हे भुरग्यांक सांगतालो, अरे बापरे कितें चलना. पळय लोक म्हणटा आमकां मडकयकार मरे भायले मेळाक नाचता. आनी हांव विघ्नेशाक सांगलें, आमच्या शेलेनाकूय सांगलें कितें
आमी मडकयकार आमी करुया. मडकयचो मेळ असो जातलो की 400 न 500 लोक जातले म्हणून सगळे ते भुरगे एकटे आनी आमचे सहज म्हाका दिसता 100 वय वाजोवपाक वयतात. आनी आयज म्हाका सगळो आनंद जाता नवदुर्गेच्या मुखाल्ल्यान की आमचे भुरगे हे सगळे एकटे जातात आनी मडकयकार म्हणून नवदुर्गेचो मेळ फुडें सरता. म्हाका खूब आनंद आहा. तेजी सुरवात करता पूण तितून देवाचो कांयच हावभाव आसपाव आसना. हे हांव प्रयत्न करतालो पूण ह्या वर्सा ते नवदुर्गेच्या कृपेन म्हाका संदी मेळ्ळ्या. गांवचे भुरगे एकठांय जाल्यार आनी मडकयचो रोमटा मेळ पयली स्पर्धेक कसो वयतालो. आयज कितें जाता प्रेजेंटेशन करपाक लागून 15-20 मिनटां तें वादन दाखोवचें पडटा पूण वादना बरोबर नाचपाचोय प्रकार आसता आनी म्हणटात कितें हें इम्पॉर्टंट आसता. तितून गजर म्हणप आसता काय रोमटा मेळाची जती द्रुपदा ही म्हणप आसता. हो सुद्दां फरक खबर ना. कोण तरी मोठ्यान कितें तरी म्हणटा. लास्ट इयर हांवें कितें तरी आयकलें दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा हें सुद्दां रोमटा मेळान म्हणलें. अशी परिस्थिती रोमटा मेळाची जाल्ली आसा. रोमटा मेळाक कितले लोक आसतले? पयलीं रोमटा मेळाक जवळ जवळ आमी मडकयकार वयताले. हांवें पयला आमचो नवदुर्गा प्रासादीक शिगमोत्सव मंडळ आशिल्लो तेन्ना जवळ जवळ 150-200 लोक मेळान आसताले. पूण वादन आसतालें 1-2 ते 3 धोल आसताले आनी 7-8 ताशे आसताले. 2 कासाळीं वाजतालीं. 1-2 मिनटाची मोड घेतली चल्ले. पूण एनर्जी जोश आसतालो तो म्हणपाचो आसतालो, नाचपाचो आसतालो. म्हणपाची वेगळी वेगळी द्रुपदां आसा जती आसा त्यो प्रेजेंट करताले. वडाळकार आमचे भंगेश्वर म्हणून भायर सरले. मागीर 4 मेळ जाले. पारंपरिकार भायर सरले. आमचो नवदुर्गा शिगमोत्सव मंडळ लाडेवाड्या वयलो भायर सरलो. अशे रोमटा मेळ 4 जाले. 4 भितर मागीर अशें कोणी तरी कितें केलें की 100 मनीस हे रोमटा मेळान आसपाकूच जाय हो खंयच्यान तरी कायदो भायर सरलो. म्हणून जेन्ना आमचे मडकयचे 4 मेळ जाले तेन्ना फक्त भंगेश्वर 100 टार्गेट घेवन वचपाक लागले. आमकां ती कॅपेसिटी जाली ना कित्याक वाडे आमचे ल्हान म्हणून आमकां थोडे फाटीं सरचे पडले. परत आमी आतां शेलून सांगलां तशें आमी प्रयत्न केलो. 2012 आमी परत भायर सरपाचो प्रयत्न केलो. अशेंच मडकयचे सगळे एकठांय केल्ले. वैरागी देवळा कडेन प्रॅक्टीस जाताली पूण तसो सपोर्ट मेळना तरी भायर सरले. भायर सरून पळयत जाल्यार ह्यो पालखी रथ पळोवन आमचे जे जाणकार आशिल्ले जे जाणटे लोक आयज आमचे भितर मदीं ना ते तेंच्यांनी तकली सुद्दां ओडयली हें कितें चल्लां काय म्हणून आनी तो बंद करुया म्हणून सांगलें. पूण त्याच नेटान त्या जोशान परत एकदां मडकयकार भायर सरतात ही उमेदीची गजाल आसा. पारंपारीक रोमटा मेळ आसा. अंदाजे कितले लोक आसतले का? अंदाजे लोक आसताले. तुमचे आतां आसतले. सध्या म्हाका आयकुपाक येयला ते कमिटीन सांगलां ती 250 नांवां सध्या रजिस्टर जाल्लीं आसा. चिंतोळे तळ्याचेर आक्रमण जालें त्या वेळार तेची राखण करपाक लोक भायर सरलो ही एक देखदिणी गजाल. जेन्ना जेन्ना अशे तरेच्या सैमीक दायजांचेर आक्रमणां जातात लोकांनी सादूर रावचेच पडटलें. खास करून आपल्या सुवार्था खातीर कोण जर दायजां नश्ट करपाक पळयता तेन्ना तेंची राखण करपाक फुडें येवचेच पडटलें दीपक ढवळेकरान सांगलें. केरी फोंड्याचे भौशीक कार्यावळीत तो उलयतालो. केरी फोंड्या शांतादुर्गा सातेरी शिगमोत्सव मंडळाच्या शिगमोत्सव मांडाच्या नूतनीकरणाची पांयभरणी आदलो आमदार दीपक ढवळेकर हस्तुकी जाली. ह्या वेळार नवनिर्वाचित झेडपी मेंबर सुनील जल्मी, पंच वांगडी आनी हेर मानेस्त हजर आसले. सैमीक स्त्रोत राखपाची गरज दीपक ढवळेकरान फुडें उक्तायली. सोंपे बरे तयार करपाक जाय बसपाक कितें आनी परत टायल्स बरे घालपाक जाय. अशें खुबशें काम आसा. तें काम आमी निश्चितूच तुमकां पूर्ण करून तुमच्या हातांत दिवं हें हांव उतर तुमकां दिता. आनीकूय खुबशीं कामां आसा. आमी कोणी कितें केलें हेचेर उलोवंक न्ही. आमी कितें करपाक जाय गांवच्या हिता खातीर आमी कितें करपाक जाय. म्हाका एकूच बरें दिसलें जेन्ना कसले तळे वयले चितोळें तळ्याचेर जेन्ना आक्रमण जालें तेन्ना लोक भायर सरले कारण ते मोठे दायज पयलींचे. थंय तसल्या जागांनी आक्रमणां जावपाक जायना स्वार्था खातीर. ती थंय उरपाक जाय. त्या शितोळ्याक तर त्या लागून सगळीं कुळागरां लागता. आमची अनंत देवाची तळी सारकी उरता सगळें जाता. ते नॅचरल रिसोर्स पळय आहा तो आमी पेड्ड्यार करूं जायना. हें आमी कशें राखतले. खुबश्यो अश्यो वस्तू आसा ह्या वाठारांत त्यो आमी राखूं जाय. आयज राज्य केरकारान सांगले म्हणल्यार पद्दती प्रमाणे शिमग्याचो मांड हो पुरे गांवकार एक मेळून हे मांडार आपलो शिमग्याचो धोलार तोणी मारून तो शिमग्याक सुरवात करता. तो शिमग्याचें मांड ढालाचें मांड
जेन्ना त्याच पवित्र हातून ते गांवची प्रथा जी आसा ज्या पुर्वजांनी सांबाळून राखून दवरली ही प्रथा ही फुडें आयची युवा पिढी फुडें सरपाचो प्रयत्न करतात आनी जो प्रयत्न करपाक जाय कारण ही जी प्रथा आसा गेली कितलींच वर्सां पासून चल्लेली आसा प्रत्येक गांवागांवांत जी प्रथा राखून दवरपा खातीर आयज युवा पिढी फुडें सरपाक जाय आनी अशे तरेचे मांड जे सगळे जागृतायेचे दृश्टिकोनान आमी सगळे राखून दवरपा खातीर आयज सुंदर तिने आयज तुमी इनिशिएटीव घेवन आयज मांडाचो न्यूतीकरण करपाक आमच्या माजी आमदाराचे सहकार्य मेळ्ळें आनी कारण खंयचें काम करता आसतना एकामेकाच्या सहकार्यान फुडें वयता तशेंच तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आयज पुराय ह्या केरी वाठारांतलो वाठारांतले गांवकारी मेळून हो मांडाचें आयज नूतनीकरण करता. गोमंतक एज्युकेशन सोसायटीच्या श्री दुर्गा इंग्लिश स्कुलाचो पारशा स्नेह मेळावो जालो. स्कुलाच्या माजी विद्यार्थ्यांनी ह्या मेळाव्याक मुखेल सोयरो म्हणून हजेरी लायली. गोमंतक एज्युकेशन सोसायटीचे श्री दुर्गा इंग्लिश स्कूल 50शीत पावल दवरपाची आसा. स्कुलाचो स्नेह मेळावो व्हड उमेदीन मनयलो. शिक्षण आणि संस्कृतीक मळार देख दिनी कामगिरी केल्ल्या विद्यार्थ्यांचो मानेस्त हस्तुकी भोवमान केलो. स्कुलाचो माजी विद्यार्थी अवित बगळी मुखेल सोयरो म्हणून हजर आसलो. ते भायर पारशेचो सरपंच स्कूल कमिटीचे पदाधिकारी मेळाव्याक हजर आसले. आपण आपल्या मुलांचे मनोरंजनात्मक कार्यक्रम पाहण्यासाठी अगदी उत्सुक आहात याची पूर्ण कल्पना मला आहे आणि म्हणूनच अवघ्या काही शब्दातच मी माझ्या वाणीला विराम देण्याचा प्रयत्न करीत आहे. मराठीतील थोर कवी पु ल देशपांडे असे म्हणतात की मुलं म्हणजे देवाघरची फुलं आहेत आणि आपल्या शाळेत शिकणारी ही लहान लहान मुलं हे आपल्या भारत देशाचं भवितव्य आहे आणि आपला हा भारत देश हीच मुलं पुढे घेऊन जाणार आहे आणि म्हणूनच या मुलामध्ये राष्ट्रप्रेम जागृत करण्यासाठी आणि या मुलांचं जीवन सुखकर आणि समृद्ध करण्यासाठी प्रत्येक पालकांनी आणि शिक्षकांनी त्यांना चांगलं शिक्षण देऊन सुशिक्षित केले पाहिजे. पुस्तकी ज्ञानाबरोबरच त्यांना संस्कारमय कृतीही शिकवल्या पाहिजे आणि सुसंस्कारातून तयार झालेली मुलंच आपला हा भारत देश यशो मंदिराच्या शिखरावर घेऊन जाणार आहे. आम्हा प्रत्येक भारतीयांचं एक स्वप्न आहे. आपल्या देशाचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी यांचं सुद्धा तेच स्वप्न आहे की आपला हा भारत देश 2047 पर्यंत पूर्ण विश्वाची महासत्ता झालेला आम्हा भारतीयांना पाहायचा आहे आणि आपल्या देशाला जर महासत्तेकडे न्यायचं असेल तर त्यासाठी आम्हा पालकाची जबाबदारी आहे. एक सुशिक्षित पिढी तयार करण्याची जबाबदारी आहे आणि दुर्गा हायस्कूलमधील जे पालक आहेत हे खूप सुशिक्षित आहेत, हे खूप सुसंस्कृत आहेत. ते आपल्या पाल्यावर चांगले संस्कार घडवतील अशी मी आशा बाळगतो आणि तुमचा अधिक वेळ न घेता ज्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचा इथं गुणगौरव झालेला आहे अशा सगळ्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करतो. इथंच थांबतो. जय हिंद, जय गोवंत. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक. प्रायम टीव्ही मोग आसचो.